तर आमी आहा आजोसी म्हणटा पळय थिंगा दोंगरेर जी विलेज आहा तेज्या सायडीक आजोसी म्हणटा थिंगा आनी ही आमची माय आहा मारिया पिरीस. आतां तेक आतां हालींच 102 वर्सां कंप्लीट जालीं आनी अशें आमकां आयकोंक येयलें की तेक DSSS म्हणल्यार दयानंद सोशल सॅक्युरिटी तेजे स्किमीच्या अंडर ते 2,000 म्हयन्याक येताले म्हणून. पूण 1 वर्स जालें तें बंद जालां. 1 वर्स ते बंद जालां म्हणून आनी तेच्या चेडवान इन्क्वायरी केली हिंगा वचोन सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान आनी तेणी म्हणपाक लागलें थिंगा दिलां ती मेली म्हणून. आतां आमच्या फुड्यान आहा ती पळय हिंगा 102 वर्सां तेणें सेलेब्रेट केलें आनी आमच्या फुड्यान आहा ती जिती आहा. पूण हें कोणें कितें केलें कोणें हें केलें तें आमकां खबर ना. तर मिस्टर बाग तुमी येयले हांगासर आनी तुमी सांगलें की अहें इशू जाला म्हणून. तो इशू कित्याक जाला सद्याक? हांव पयर आमची माय जी मारिया पेल्सिदाद आसा सामकी एक सिनियर सिटीजन 102 इयर्स तिची कंप्लीट जाली ते आसा वीश करपाक येयलो तिका बर्थडेक तिच्या कित्याक अशे मनीस आतां मेळपाक मुश्कील 100 इयर्स क्रॉस केली आनी तिचे आशिर्वादूय म्हूण घेवपाक येयले. मागीर चवकशी करतना मागीर म्हणपाक लागली की आपले हो इशू जाला आपल्याक आतां आनी तशी पळोवपाक कोण ना आपली चेडूं पळयता आनी आपल्याक जें दयानंद सोशल पेन्शन येतालें तें आतां ऑलमोस्ट 1 वर्स जालां आपल्याक मेळना आनी तें आपल्याक कशेंय तरी मेळचें ही तिची इच्छा आसा. कित्याक आयज एक 100 क्रॉस जाली मनीस म्हणल्यार एक भोवमान कसो आनी ती जर स्कीम तिची गव्हर्मेंटान तिचे सारके एका मनशाक बंद केली जाल्यार हें बरेंच दिसना. म्हणून हांवें मुद्दाम तें पळोवपाक वचोन विचारपाक परत आज आयिल्लो तेजे कडेन. तेजें पासबूक बी हांवें पळयलो दे आर ट्रायींग. हांव सरपंचा कडूनय आमचे उलयलो आजोसी मंडळाच्या प्रशांत नायक हो पासबूक आसा तेजेरूय आसा सगळें ब्लँक एंट्री आसा आतां कांय ना. पूण तिजे चेडूय आतां हांगा येयल्लें आशिल्लें ती मातशी ती फॉलोअप करतात. पूण पासबूक तिजो पासबुकाची एंट्री हें आसा पेज ती आनी आतां ऑलमोस्ट 1 वर्स ह्या फुडल्या म्हयन्याक जातलें अशें ती सांगता की आपल्याक अजून तो पेमेंट येवना. आनी आयकलां अशें की कोणें तरी सांगलें ती एक्सपायर जालें. आयकुपाक सुद्दां खूब वायट दिसता की एक मनीस जी 102 इयर्स कंप्लीट करता तिका अशें त्रास जाता आनी तिका कित्याक तरी ते पयशांची गरज आसतलीच स्वताचे हेजी. सो हांवें आतां सरपंचा कडेन आतांच हांगा येवचे पयलीं चवकशी केली ताकाय ती अजून तितली खबर ना. पूण तो ताणें म्हाका अश्युरन्स दिला की आपूण हें फायंड आवट करता कितें जालें तें. हांगसर जो सोशल वेलफेअराचो जो तांचो ऑफिसर आसता आपूण तेजे कडेन मी पावयता म्हणून सांगला मॅटर. पूण तिकाय आपल्याक एक तें सांगन दिसलें म्हणून आनी तुमी पळयात स्वताचे हेणें 102 इयर्स केल्ली ती आपली व्यथा आपुणूच ती सांगपाक शकतली. विचारून पळय माय तुका ते 2000 मेवताले 2000 मेवताले तुका बाबा म्हाका पंचायतीचे पयशे येताले पंचायतीच्या मनशान मागीर बंद केले 1 वर्स जालें. म्हाका कोण पोसता म्हाका कोण दिता म्हाजें चेडूं न्हू म्हाका पळयता आनी कोण आहा सायबा ती देशी बरी कांय म्हाका पळयना मागीर पळयता म्हाजें पांय पडटा बरें तें कर सायबा म्हाका हीच कितें हांव कर पंचायतीच्या मनशान म्हाजें कित्याक बंद केलें सायबा हांव मेलें म्हणून हांव संवसारान आहा सायबा संवसारान आहा ते हाचे पयशे हांव कांय म्हणना सायबा. म्हणजे तुका आतां जाय बरें तें कर बाबा म्हाजो पूत हांव तुका देवाक व्हडलें मागता तुका जाय ते तुजे पयशे तुका मेवलेले. सरकारान तेजे पयशे परत स्टार्ट करचे पेन्शन ती आसा ती पळय तशी बरी उलयता देवाचे आनी तिजे हेल्थ आसा बरें 102 आसतना सुद्दां. पूण एक मागीर एक आपल्याक एक खंत आसता न्हू आपले पयशे गव्हर्मेंटान बंद केले दुसऱ्यांचे आतां ते मातशें म्हाका दिसता तेजें चालू करचें आनी आमी तरी ट्राय करतले. सरपंचानूय अश्युरन्स दिलो म्हाका की आपूण तें पळयता म्हणून आनी हांव सोशल वेलफेअरान खंयी तेजें फॉलोअप करुया बी आनी तेजे हे पयशे आमी चालू करुया. तर तुमी आयकलें ते प्रमाणे आतां तेणूय सांगलें मारिया पिरीस ती आतां 102 वर्सां जालीं तेणूय सांगलें की ते एक येताले 1 वर्स जालें ते बंद जालें म्हणून आनी आपूण मेला म्हणून ते बंद जालें म्हणून अहें म्हणून तेकूय आतां गमला. आतां ते एक दूख जालेलें आहा कित्याक ती म्हणटा कोण पळोवपाचो ना म्हणजे आपल्याक चेडूं पळयता आनी ते आपल्याक ते गरजेक पडटा 2000 आहा पळय तर मागता लागीं सरकारा लागीं खास करून सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आनी सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आहा पळय हितून मातशी इन्क्वायरी करची हें कशें जालें. ती आसतना आमच्या मदें आहा ती पळय आनी मेल्या म्हूण डिक्लेअर करप हें मातशें चुकीचें आहा. आनी सिनियर सिटीजन सारकी सिनियर सिटीजन 102 आयज 100 वर्सां कोण
संवसारान जगना पण ती आजून पासून जगता आनी हो अन्याय तेजेर जाला. सोजमता ह्या माध्यमांतल्यान तेक गव्हर्मेंट न्याय दितलो आनी तेचे पयशे परतून चालू पासून करचो ना, पूण जे पळय ते आतां 1 वर्स तेन वगडायल्या ते पासून ताका ते परतून दितलो म्हणून मागोन सरकारा कडेन ही विनंती करता. माणकुलें गोवा खातीर मानियल वाज.